वेती भोवती आमी आयल्या बापा संतोषाच्या उमाळ्या भक्ती उर्पेन कलत्या काळजात मोनात बेटो अर्गा बलिता दिसो आयसो तुवें सामका दिल्लो हरसो तुजी महत् कार्यां उबारिका सर्गादीन सोड बोणे तुझ्या मितमेक घातलेल्या मोगा तुझ्या वेदी भोवती आमी आयल्या बापा संतोषाच्या उमाळ्या भक्ती उर्मेन घालत्या काळजान मोनात बेटो अर्गा बलिदान दर्शन तुझे देवगांव ओळख त्रेता वर्णून वोटांनी महिमा तुझे संगी रावो कृपा म्हाका दिवोन सौम्या सदा परता तुझ्या वेदी भोवती आमी आयल्या बापा संतोषाच्या उमाळ्या भक्ती उर्बेक घालत्या काळजान मोनात बेटो अर्गा बलिदान बापाचे आणि भुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन आमेन आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सभा रितीन मनीस गायल्लो आसता आंतरीक शारिरीक मानसीक कुटुंबा संबंधान काजारी जिणेंत धार्मीक बेसांत आनी आपलो बेस सांबाळच्यान केन्ना मनीस संवसारी संगतीक लबदोन आडंबराच्या जिविताक आवड दिता तेन्ना मनशाचे मोतीन दुरालोचन भरता आनी बावर्ताच्या शेळेपणान उपयोंक लागता जेजूच्या कडवळांतान वळच्या उदका आनी रक्ता जरी तावन सगळे मनशाकूळ नितळ आनी निर्मळ जावच्याक देवाचे उतार आमकां फरमायता मीत नातली देवाची काकळूत आमकां सर तराच्या गायातावन सुटका दिवन दी ताची काकळूत सर पथकांचेर वाळोवन दी आनी सर पिडेस्त भलायकी जोडोवन दीत फावोन दीत विशेश जावन ह्या वेदी भोवती हजर जाल्ल्या आम्हा सर्वांक आनी आमच्या कुटुंबाच्या सर सांद्यांक बरी भलायकी फावो करून दी म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया मोगाळ भाव भयणीनो आयच्या पयल्या वचपांता पुर्ब्याचे उतरां आसात जेजू क्रिस्त ताचे एकल्याचे एकच एक नांव देवान दिलां आमकां बचावेक सोडवणेक भलायकेक ताचे शिवाय दुसरें नांव ना कितल्या पुर्ब्याचे उतरां पळया पवित्र पुस्तकांत एक मात्र नांव जेजू क्रिस्ताचें त्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमी सांगाता जमल्या त्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमी भलायकी मागत्या त्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमी सोडोवन मागते आसा हात आमी जोडया दोळे आमी धंक्या त्याच सोमयाच्या नांवान आमी आमच्या पातकांच्या बॉक्सानय मागया मस्त बडी ताका दुखयलां त्या एका निजा देवाच्या पुताक आमी पात येवना आमचे बाचावी आमी होगडावच्या वाट्या तोरेपटी आसा ताच्या लागीं सूख मागया आनी सगळीं सांगाता मागया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्या विसरून सांगता मनांची दुतोणां विसरून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध ह्या बसोत बगेन सदांच सांकुवार मुरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आमचें पातकां बोगसूं आनी आमकां ससनाच्या जिविताक व्हरून पावो आमेन सोमिया काकुळट सोमिया काकुळट
काकूत कर सोमिया काकूत कर सोमिया काकूत कर महिमा देवा महिमा देवा महिमा देवा ओसकी आणि शांती ताजा इष्टा संसारी सर्वेस पोरा देवा सरीचाराया सर्पद्वेदा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका निर्वासता तुझ्या तर वैभवापासून आम्ही तुका वाखणता सोम्याचे सुख्रिस्ता बापाच्या एकल्या सुता सोमिया देवा देवाची शेये तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूत कर तू बापाच्या उजव्या कोस्तान आमचे मागणे मानून घे त्या कोवितज्ञा सांगाती देवा बापाचे महिमे जेसू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थूया. सर्व बलिष्ठ देवा आमच्या मोगाळ बापा तुझ्या पुतान आमचे कष्ट आपणाचेर घेवन कश्टांचे महत्व आमकां उगडापून दाखयलें. पिडेन कश्ट केले आमच्या भाऊ भयणी खातीर आमी आज प्रत्येक रितीन मागता. दुखींत आनी पिडेन ती आपूण सुभागी म्हूण वळखून जेजू बराबर संवसाराचे सोडवणे खातीर सोंसणीकायेन आनी मोगान आपले कश्ट भेटोवंक तांकां करपा दी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सगळ्या पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. धर्मदूतांची कृत्या पुस्तकांतलें वाचप. पेद्रू आनी जुवांव लोकां लागीं उलोवन आसतनाच प्रधान याजक देवाळाचो कारभारी आनी साधुसेव तांचे सरशी आयले. ते लोकांक शिकयताले आनी जेजू ते मेल्ल्यांचें पुनर्जिवनपण ते परगट करताले देखून तांचेर ते रागान पेटले. तांणी तांकां धरलें आनी सांज उतरलेली देखून रात फाल्यां जायसर बंदेन दवरलें. तरी तांची शिकवण आयकल्ले जायते जण सत्मानूंक लागले आनी दादल्यांचो संको चड उणें 5,000 जालो. दुसऱ्या दिसा जुदेवांचे फुडारी मालगाडे आनी शास्त्री जेरुजलेमान एकठांय जाले. श्रेश्ठ याजक अन्नास आनी कायफास जुवांव आनी आलसेंद्र आनी श्रेश्ठ याजकाच्या घराण्यांचे समेस तांचे सभेक मेळ्ळे. पेद्रूक आनी जुवांक सभे हुजीर उबे करून तांचो असो विचार केलो. खंयचे पदवेन वा कोणाच्या नांवान हें तुमी केलें? तवळ पेद्रू पवित्र आत्म्यान भरोवन तांकां सांगी लागलो, लोकांच्या फुडाऱ्यानो आनी तुमी मालगाड्यानो, एक थोंट्यातय आमी एक दयाळ करणी केली म्हूण तुमी आमची जडटी करतात आनी तो कोणाचे पदवेन बरो जालो तें जाणा जावंक तुमी सदनां करतात.
तर तुमकां समेस्तांक आनी इस्रायलाचे सगळे परजेक इतले आमी कळीत करता. तुमी खुर्सार मारलेल्या आनी देवान मेल्ल्यांतलो जिवन केल्ल्या नजरेच्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आनी ताचे पदवेन हो मनीस बरो जावन तुमचे मुखार उबो जाला म्हूण तुमी जाणा जाया. तुमी बांदप्यांनी उपकार ना म्हूण काण उडयलेलो फातर तो, पूण आतां तो खरोच जाला मुल्या फातर. ताचे भायर दुसऱ्या कोणाय वरवीं सोडवण मेळोंक साध्य ना, कित्याक आमकां सोडवण दिवंक शकता तसलें दुसरें नांव आख्ख्या संवसारान देवान मनशांक दिल्लें ना. देवाचें उतर हें. व्हड उपकार. बांदप्यांनी नाका म्हणून उडयलोलो फातर जालो बांदपाचो मुल्या फातर. सर्वेस्पराक दिन वासुया कित्याक तो बरो, ताची विश्वासी दया सस्नांक पाळता. तर इस्रायल ताका वाकणून म्हणो, ताचो विश्वासी मोग सस्नांक पाळता. सर्वेस्पराची भक्त करतली म्हणो, ताचो विश्वासी मोग सस्नांक पाळता. बांदप्यांनी नाका म्हणून उडयलोलो फातर जालो बांदपाचो मुल्या फातर. बांदप्यांनी नाका म्हणून उडयलेलो फातर जालो बांदपाचो मुल्या फातर. आपले सर्वेस्पराचे काम हे पळोवन आमी तटक जाता. दीस हो आयचो सर्वेस्परान केलो, संतोष उल्हास आमी पावया. बांदप्यांनी नाका म्हणून उडयलोलो फातर जालो बांदपाचो मुल्या फातर. लाभय सर्वेस्परा आमकां मुक्ती, आमची जिवीन सोम्या कर सुकेच. सर्वेस्पराच्या नांवी येता ताका जय. सर्वेस्पराच्या घरांत जावन आमी तुका बरें मागता. सर्वेस्पर देव आमचो स्वार. बांदप्यांनी नाका म्हणून उडयलोलो फातर जालो बांदपाचो मुल्या फातर. बांदप्यांनी नाका म्हणून उडयलोलो फातर जालो बांदपाचो मुल्या फातर. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Diso aiso सर्वेस्परानच केलो, संतोष उल्हास तर आमी पावया. Alleluia, Alleluia, Alleluia.
सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. सामार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका येसुया. पेले थडीक उतरतस ते गेनेझारेत गांवा पावले. थडीक लागून मचव्या वयले देंवतस लोकांन जेजूची वळख धरली आनी लोक सगळ्या गांवांत हांगा थंय वचून तो खंय आसा तें आयकून पिडेस्तांक तांच्या आंतुळां समेत उखलून व्हरूंक लागलो. जंयसर तो गेलो, हळल्यांनी जावं शहरांनी वा शेताभाटांनी जावं, थंय पिडेस्तांक वाटे सालान हाण दवरतालीं आनी ताच्या आंग वस्तुराचे देगेकपणी हात लावंक पिडेस्तांक सोड म्हणून ताच्या लागीं परततालीं आनी आपडलेलीं ती सगळीं बरीं जातालीं. देवाचें उतर हें. वाकणी तुका क्रिस्त. क्रिस्तातय भलायकी दितेल्या जेजू क्रिस्तातय म्हज्या मोगाळ भावांनो, भयणीनो आनी भुरग्यांनो, पिडा कोणाक ना सांगा. कोणाय की पिडा नातल्याला हात वयर घाला पळय आयिल्ल्या पैकी हांगा. सगळ्यांक पिडा आसा वय मग. सगळ्यांक एक ना तरी पिडा. थोड्यांक इल्ली चड, थोड्यांक इल्ली उणी. थोड्यांक थोडीं सांगतात आसा म्हूण, थोडीं सांगनात, तांचे इतला सोसून उगेत रावतात. विविध रितीची पिडा आसा आनी सगळ्यांक ही पिडा एका नंतर एका रितीन कश्ट जातात. मातच्या म्हाका मांडो दूख जाल्यार घोसाला म्हाका गुमटी दूख, कोशा बाये काळजाची पिडा जाल्यार आनिताक आनकिडीची पिडा, मागीर सुनीताक शुगर जाल्यार बाबिताक BP, लिना बायेकचे लिवराक फॅट जाला जाल्यार जिल्ली बाये जिरवणेचे प्रॉब्लेम, फेल्सी बायेक पँकाड दूख जाल्यार ग्लॅडी बायेक गांठी दूख, पोकामाक पोटान दूख, पॅट्रिकामाक पाटीन दूख. टेन्शनो टेन्शन, पिडा वो पिडा, त्रासी सगळ्यांक एका नंतर एका दूख पिडा आल्लीच. आनी वयर केंसांत तावन सुरू करन, केस जडचे तावन सुरू करन, म्हाका येता प्रॉब्लेम. पायाच्या नाक्षे मुसर केल्लू गुरू मुसर तेय प्रॉब्लेम म्हाका. केल्लू गुरू मुसर एक नंतर एक पिडा सगळ्यांक आसतात. आनी मीनाक्षीक डबल पिडा काय ताका नाकी दूख नाक्षी दूख. मीनाक्षी नाकी नाक्षी दोनी दूख म्हळ्यार अर्थ थोड्यांक एक पिडा, थोड्यांक 2-3 4 पिडा यात. मागणे करता खंयचे पिड्या खातीर मागाचे म्हळ्यार पुरो लंब लिस्टच आसता. देखून व्हडली एक लिस्टच आसता. खाली आसून दी भितर पिडा शिडा, भायर दाडाबाडा, भायर दाडाबाडा. आमच्या धर्मान घरच्यांक गडागडा, घरच्यांक गडागडा आनी शेजारच्यांक उलोवंक आनी एकल्याचे पिडे विशांत मेळटा मांस आनी हाडां. म्हणजे उलोवंक बरी कोबारी मेळटा. तिका तें खंय ताका हें खंय. खाली आसून दी मोगाळ भाऊ भयणीनो, पिडा सगळ्यांक आसा आनी आमी आयिल्लीं येनातलीं, आमी उलोवची आनी उलयनातलीं. हर एक लागीं पिडा. हें सगळें सत पवित्र पुस्तकी वळखून घेता. पिडा म्हणली आसा आनी आमी वळखून घेता कित्याक ती भोगता आमी. मोगाळ भाऊ भयणीनो, विशय कितें म्हणून सांगल्यार सगळ्यांक गोत्ता हांगा पिडा आसा तितलें बरें ना म्हणून. आनी सगळ्यांक गोत्ता स्वर्गार बरें आसा, पिडा शिडा कांय ना. जण हांव आसा एक रास, जाका म्हणटा स्वर्गारास ना पिडा ना मरण कांय ना. थंय बरें म्हणून गोत्ता, हांगा पुरा बरें म्हणून गोत्ता जाल्यार हांगा सोडून वचोंक नाका. पळय मू म्हणचे मात्र ही पिडा कोणा जाली. हेवटी मेल्यार बरें आहलें, हेवटी मेल्यार बरें आहलें. कोण म्हणटा पळय वेगी मेवटी बरें मेल्यार बरें आहलें, तांकां लांबावक आनी ती मरोवंक तयारी आसना. तितलें मरचें बरें आहलें म्हणचें मात्र मरोवंक तयार आसना. पिडा स्वाभावीक. पिडा जल्बल्ल्या मनशाक मात्र न्ही, आल्या पाल्याकी, जडाकी, माडाकी, रुखाकी, जरल्याकी पिडा येता. खंडीत जावन हर एका जिवीक मनजातीक सगळ्यांक पिडा मोगाळ भाव भयणीनो. देखून म्हळें थोड्यांक इल्ली चड. आनी थोडे बेटी आमी आमची कूड बरी करून पोसतांव आनी थोडे बेटी बरी पोसून हेरांक दोसतांव. पिडा आयकून मागीर कालें ओगेत बसता आम चिंचे न्ही, मागीर वखाती पुसतांव. थोड्यांक कशें म्हणून सांगल्यार पिडा आयल्यार पयले कुंट्या बरी आहले मागीर कांट्या बरी जातात, सोंट्या बरी आहले मागीर देंट्या बरी जातात, सांगटेऱ्या बरी आहले मागीर सुक्या मासले बरी जातात. मागीर म्हणजे पिडा आयल्यार कशें जातात कुडींत म्हूण सांगून. आनी थोडे पात्रां कुडक्या बरी आसचे म्हणटात. तो पात्रां उडक्या बऱ्या घट्ट म्हूण.
पत्र्या कुडक्या बरी आहलो एक पिडायल्यार पुरो पिचिक पिचिक जाता मागीर शेणा बरी कांय करून साथ देना. आमच्या की पिडा दुसऱ्यान सोडा आमी चिंचें आमकां ओडली पिडा म्हजी पिडा ओडली म्हण पळया सकाळी सारतना तांच्या गांठी दुखत वड्ड एका पांया गांठी दुख आसल्या री ताका तित्त पिडा वड्ड आनी एकल्याक सड आले ताका गोत्ता आसना मस्त बडी. एक दीस एकलो मनीस ताका एक हात नातलो की एक हात नातलो म्हणून भारी टेन्शन सकाळांक हातात म्हाका एक हात नात हांवें एक देवान म्हाका हात दिवना कित्याक एक हात ना म्हणून भारी जिवनांत जिगुपशे जावन वचून मरया म्हणून वयर 5 माळये गेलो की फ्लॅटाच्या वयर थंय वचून आनी उडचें म्हणून आनंद बापा काडटा ना आपळे सकयल एकलो 2 हात नातलो डॅन्स करता की अरे रे रे हांव एक हात नासतना मोरोंक बायसरला वयर वो 2 हात नातलो मार्गार सकयल डॅन्स करता की ते आमी सकयल धांवन आयलो की आले सायबा म्हाका एक हात ना म्हण हांव जिवंत नाका मोरोंक बायसरला तूं दोनी हात ना म्हणटा आनी तूं कितें डॅन्स करताय डॅन्स मात्ती सायबा गांडी गुंबलो साबला कार्ड म्हणालो गे थोडे फाटी मग गळपा भयणीनो हेरांचे कश्ट आमकां कळना आमी चिंता आमचेच वड्डूम एकल्याक करपू येत म्हण एक हात आसल्या 2 हात आसल्यान खंय वचून गेस्टूंचे विशय तशे देखून उडास जरी जे आमी आमचे कश्ट वड्ड पूण आमच्या की आनी एकल्याचे कश्ट चड आसता देखून आमी हें पळय जाय आनी आमी हेरांक वयले सा मेळटाना पयले सारचें सवाल खालें गोत्ता भलायकी कशी आगे भलायकी कशी आगी म्हूण सांगून पयले सारचें म्हळ्यार आमच्या जिवितांत भलायकी कितलें इम्पॉर्टंट कळटा आनी कोण सड्ड भलायकेचे केर काण घेता पळय तांकां भलायकी बेगी भाडच म्हणजे पळयात कोण सड्ड पळय केर काण घेता तो मायकल जॅक्सन सरलो 50 वर्सांचे ताका 50 डॉक्टर आहले 50 डॉक्टर तो चिंतलो हांव कांय ना म्हळ्यार 150 वर्सां मासा जे म्हण ताणें प्लॅन केल्ले गे फुल्ल पयशे आहले एकलोच तो देखून 50 डॉक्टर सकाळीं हर एक फावटी चक्करन बस सांबळे चक्कन धाडटा तांच्या कंपनीक तशें हर एक फावटी ताका चक्कन पुरा एवरी चक्क सकाळीं उठोवन मागीर कंदाडचें सांजेर परतून चक्क सकाळीं चक्क सांजेर चक्क म्हळ्यार हर एक दिसा कांय पाड जायना जो 150 वर्सां मासा जे म्हण सांगून दवरले 150 सोड सकाळचे पयलींच बेलो 50 डॉक्टर आसूनी ताका वाचोवंक जालें ना मोगाळ भाव भयणीनो आनी पिडा इतली सडल्या की संवसारांत कोणाक काम ना जाल्यार नर्सांक आनी डॉक्टरांक काम ना म्हणना खंयचें बिजनेस पाड जाल्यार हॉस्पिटलांचे बिजनेस पाड जायना कित्याक तांकां केदाळे बिजनेस आसात आनी हांवें पोर पळयलें एकल्या मनशाक पिडेस एकलो स्टॉक जाला ताका केर काणकोणच्या मनशाक कितले गोत्ता की 25,000 रुपये तेंत म्हजो यूथ एकलो MBA केलो 12,000 कळटा MBA केल्या 12,000 तेंत पिडेसांची केर काणकोणच्याक 25,000 सांबाळटा ताका म्हयन्याक खाण जेवण दिवन हांवें चिंतलें हें पिडेसांची केर काणकोणच्यान तुका MBA केल्यार चड बरें आवडना तातूंत तुका PhD मास्टर्स केल्यार बरें गेम सगळो खाली आसूं दी मोगाळ भाऊ भयणीनो पिडे विशयान चिंता आसतना ह्यो पुरो सांगती पिडेस्तांक मस्त बडी मोल ना कुटुंबांत पिडेस्त म्हणटा न्ही फायद्या पडना म्हणले पयस दवरतात तांचे केर काणूंक मस्त बडी जाणां तयार आसनात 4 दीस केर काण घेतात 5व्या दिसा मागीर गुमूत काडूंक कोणी आसनात मागीर पयशे आसल्यार मात पिडेस्ता कडेन 4 कास आसात जाल्यार सकड्या पिडेस्ता कडेन 4 कास नात जाल्यार कोणी आसनात म्हणली गत आस काले आसूं दी पिडा सोडून येता संवसारांत हर एकल्यांकी आसा आनी विशय कितें म्हण सांगल्यार आमचें देखून आमी खंयचें जेवणी चेंज जालां पयलींचें बरी ना शुगरलेस फॅटलेस सीडलेस बोनलेस हें बरें काणकोण मागीर निमाणें भलायकेलेस जावचें आनी ताका वखदां मसतात पतांजली गितांजली तेणें गेली हेणें गेली ती मेली ही मेली ती जिवन जाली इंत बरो वखदां आनी खावन भलायकी पाड जाल्यार सोडून बरी जाल्ली दिसना कोणाची खाली जावं दी मोगाळ भाऊ भयणीनो हें इल्लें लायटर वे म्हणटात इल्लें फंडार इल्लें सिरियस देंवता आसतना पिडे विशयांत पिडा गंभीराची वय पिडांत आमी हर एक फावटी पिडा विशय आसूंक जायना एक सुरू करता न्ही आशेत पूण विशय कितें म्हळ्यार पिडा गंभीराची आनी थोडे फावटी एकल्याची पिडा पळयतना थोड्यांक दुकां येता थोडे फावटी बापूय कश्ट त्या बेड्डार स्ट्रोक जाला आवय घरा बिडिवंत्या भुरग्यांक इस्काला जाय जे पयशे असली संगत पळयत आसतना थोडे फावटी हॉस्पिटलांत तांकां पायप नाकाक तें जेवण ना मस्त दिसता न्हू त्या हॉस्पिटलांत बेड्डार ICUन कश्ट जे पळयतना ल्हान जल्मल्ल्या भुरग्याक काळजांत हे होल आनी कितें कलप्रा समस्या पळयतना मोगाळ भाऊ भयणीनो पिडा मस्त मारेकार आनी पिडा मस्त दुकान हाडचीत आसले त्या दायजी वडल्यारान थोडे फावटी घालतात असल्या पिडेस्ता कितले इतले पयशे जाय जे कुमोग करा लाखांनी हजारांनी जावचे न्ही लाखांनी थोड्यां कडेन इन्शुरन्स ना पाप पळयतना बिरमो दिसता ती रडटात फेसबुकार आनी मस्त आसतात एपील थोडे फेक जावन बरोबर मस्त सत आसतात तांकां एक ऑपरेशना खातीर एक 10 लाख करूंक थोडे फावटी दिसकुली कडच्या मनशांनी खंयचे हाडचे
आनी ताजे कश्ट मात्र न्ही भलायके गात्यांनी कश्टोंचे तांणी कालें कश्टोंची रीत पळयतना खंडीत जावन दोळ्यां दुखां आयिल्लीं आसात मस्तुबडी बेजार पावल्लें आसा मोगळे भाव भयणीनो पिडा सगळ्यांक आसा पूण पिडा म्हणून कोण निराशे जाता आनी पिडा म्हणून कोण जीव ओगडावन पळयता ती व्हडली पिडा पूण पिडा म्हणून सांगून जाल्यारय कोण बावारतान आनी बरवशान जियेता तीच व्हडली भलायकी आय रिपीट पिडा सगळ्यांक आसा पूण पिडाचें टेन्शन करून पिडेचें कोण निराशी जाता जिवितांत आनी जीव ओगडावंक चिंता आनी म्हज्या जिवितांत कांय ना म्हूण चिंता तो मनीस तें चिंतचें आपलें चिंता व्हडली पिडा आनी तें आमच्या हाडान जीव सुकयता पूण कोण पिडा आसल्यारय बावार्थान बरवशान जियेता हांव एक दीस गूण जातलो हांव बरो जातलो म्हणल्यार देवाचेर पातयेन जियेता ती व्हडली भलायकी सुरू जावची तेंता तर मोगळे भाव भयणीनो पिडा कित्याक येता गी पिडा कित्याक येता 5 कारणां पिडा कित्याक येता पयलें पर्सनल प्रॉब्लेम्स थोडे आमच्या खरी मस्तेन पिडा येता जर एकलो बिडी ओडटा सिगरेट ओडटा आनी कॅन्सर आयलें तें ताच्या खरे मस्तेन काण गेलें जर खंय व्याभिचाराक येता आनी HIV आयलें तर ताच्या समस्येन ताणें खरें मस्तेन काय एकलो ड्रिंक एंड ड्रायव्ह करता आनी एक्सिडेंट करून काण घेता आनी पांय ओगडायता तर ताच्या पिडेक तो सुकारा मस्तुबटी आमच्या खरी मस्तेन पिडा येता दुसरें हेरांच्या खरी मस्तेनी पिडा येता थोडे बटी वाटेर वचून आसतात रावून आसतात बस स्टँडान एक कार येता धाडता पोरेक एक्सिडेंट जालें पळयल्या शीद येता धाडता कोणाची चूक कोणाची समस्या कोणाच्या घरा एक गॅस हांडो फुटलो आनी खंय फूल पडलो सगळ्या फ्लॅटान प्रॉब्लेम आमची चूक ना आनेकल्याच्या खरी मस्तेन थोडे बटी मोगळे भाव भयणीनो आनेकल्याक वा हेरांक पिडा येवचें आसता वा दूख येवचें आसता तिसरें हेरिडिटी तें संतत आसा आबाक जाल्लें आबाच्या आबाक जाल्लें बापायक जाल्लें आवयक जाल्लें आनी कुटुंबांत येता थोडे बटी थोडी पिडा कुटुंबांतच वळटात आनी ताका जाप आमचे लागीं ना तें फिजिकल कालें स्ट्रक्चर म्हणयत एका रितीन जिन्सांचें स्ट्रक्चर म्हणयत चवथें प्रायेंत पिडा येता प्राय येता आसतना मनशां प्राय भरतना ल्हान आसतना तरणाटे आसतना आंग पांग सेल्सांनी पुरा ते नवे एक सेल मेल्यारय डबल सेल जावन तो आसता पूण प्राय येताना कितले सेल्स मरतात तितले सेल प्रोडक्शन जायना खंयचें एक मिशीन हांव चिंतचें व्हडलें मिशीन मनशाची बॉडीत कित्याक म्हळ्यार खंयचें मिशीन 80, 90, 70 वर्सां काम करचें म्हाका खबर पूण एक मनशाची कूड पळया 70, 80, 65 थोडे वेळ 90 वर्सां काम करता म्हळ्यार जल्मातावन हर एक घडये ताका प्रेसाक म्हणी एक आयद पुजेची रजा आसा पूण आमच्या जिवाक आमच्या जिरवणेक आमच्या आंग पांगाक रजा म्हणली ना सुरतावन आखेर मुसोरी रण जावन आसता आनी जाल्यार देवाचें विचित्र पळया खालें आसूं दी प्राय जातना पिडा येता प्राय पिडा न्ही मुन्यांचें पुस्तक 16 अध्याय 31 म्हणटा पीक केस ते मान मर्याद त्या मनशाक दाळे महिमा हे मनशाची मुकुट खंय तो म्हळ्यार तो जाणवायसो मनीस म्हणत देखून पीक केस प्राय पिडा न्ही प्राय कितें उणेपण न्ही प्राय बरी पूण प्रायंत सांगात असं पिडा येता हें चवथें आनी पांचवें निमाणें मोगळे भाव भयणीनो सैतानी थोडे बेटी देवाडे परमिशन काणून आमकां काले म्हणटात आमकां पिडा शिडा धाडटा जॉबाच्या पुस्तकांत पळयता आमी कशें ताचेर वयर पिडा आयली आनी ते देवान सोडून येवंक पूण सैतानाच्या करी मस्तेन वा सैतानान काण गेली माथेवाच्या वांजेलान 17 अध्याय लुकाच्या वांजेलान 13 अध्याय ह्या विशयान बरोवन आसा हें 5 संगती पिडा येता तशें जाल्यार देव कालें करता देव पिडा धाडटा गी देव कश्ट धाडटा गी देव पिडा शिडा धाडना देव पिडा शिडा धाडना पूण देव पिडा शिडा येवंक सोडता आमचें तें इम्पॉर्टंट देव आमचें थंय पिडा शिडा येवंक सोडता देवातान भलायकी मात्र येता देवातान पिडा शिडा येना पूण देव आमचें थंय पिडा शिडा येवंक सोडता तो जावन दिना पूण येवंक सोडता तशें जाल्यार कितें आमचें थंय देव पिडा शिडा येवंक सोडता वॉट इज द रिजन कित्या खातीर आमी कश्ट जेमतो कितें आश येता तशें जाल्यार आमचे कश्ट पळोवन संतोश भोगता म्हणगी ताका ना कित्या खातीर 4 कारणां पयले मोगळे भाव भयणीनो आमकां पिडा आयल्यार मात्र ताणें गूण करयत ताच्या गूण करचे सकत ताची महिमा परगडच्याक आनी ताका ताचें बरेंपण आमचें थंय दाखोवच्या खातीर ताच्या महिमे खातीर आमकां पिडा थोडे फावटी येता टेम्पररी पिडा येता लाजर मरण पावलो काल्याक देवा जेजू म्हणटा लाजर मरण पावलो देवाची महिमा परगट जावच्याकच पयत पुस्तकांत ते पिडे जावन येतले जाल्यार तांकां सोम्यान गूण करून येतले जाल्यार आमकां पयत पुस्तकांत पिडा गूण केले जेजून पातयेव साक्ष आसतले ते कश्टले जेजून गूण केलें पूण आज आमी हें वाचून चरित्र इतलो लोक जेजू गूण करता आनी पातयेता पळय खंडीत जावन देवाची महिमा परगडचे खातीर आमकां पिडा येता दुसरें आमी ताका लागीं येवचे खातीर पळय पिडा येता लागीं येता
कांय पिडा शिडा नातली चिंता कष्ट तर नातले चिंता हात पाय पुरं नट्ट बोल्ट परस समात म्हण चिंता कोण देवा आड येता आज पिडेसांच्या मागण्या म्हणटा पात्रां आपणाला 60 जाणां हरशांच्या जनाच्या काल्याक आज 60 जण आसा काल्याक म्हण सांगल्यार आज पिडेसां खातीर मागणे कांय भलायकी मेळात गी म्हणलें देवाक लागीं जाता पिडा सोंसताना हे देवा दाविदाच्या पुता म्हजी काकुळट कर म्हणटा देवाक लागीं आसता किर्तन 119 मंगळ भाव भयणीनो आपुरबायेचें आसा आनी तितलें मात्र न्ही पिडेत पळय पिडेस्त जाल्ले ते गूण जाल्ले पयत पुस्तक म्हणटा मस्तुबडी तांणी सोमयाची पाट सोडूं ना तांणी पाट सोडूं ना तांणी फाटल्यान गेले हांव तुजे वट येता म्हणालें हांव तुजे वट येता तांच्या फाटल्यान गेले म्हळ्यार आमकां सोम्या लागीं रावंक जाता तिसरें हेब्रांक बरयल्या पत्रांत 12व्या अध्यायान 7व्या वळींत 11 वळी म्हणसर म्हणटा आमकां सारक्या वाटे काडूंक तोरबडी पिडा येता आमी वाट चुकतना इल्लें तोरबटी आमी बळे आमचे बंडी तेन्ना येताना उखलून नांगा दवरता इल्लें दुखता इल्लो गांठी दूख जाता इल्लें कश्ट येता पूण आमकां बऱ्या वाटेक इल्लें डिसिप्लीन करचे खातीर आनी चवथें मोगाळ भाव भयणीनो देव हर एक आमच्या बऱ्या पडचे बरें करता जर पिडा जर मरण जावं कश्ट कितेंय जावं हांव सांगता आलतरितान देव सगळें आमच्या बऱ्या पडचे बरें करता रोमाकारां बरलें पत्र 8:28 वळ म्हणटा ताच्या भक्तीक खंयचेय पाडा पडचे बरें करना इवन ही कॅन रायट स्ट्रेट थ्रू क्रुकेड लायन्स पिडेन ती तो बरेपणांचे बरें करता म्हाका तुमकां आज समजना फाल्यां समजना एक दीस येतलो वा समजनासतना समबरो सर्गा येताना कळटलें कित्याक म्हाका त्या दीस पिडा आयली आनी त्या पिडेंतल्यान कित्याक बरेपण जालें आमी दुरसोता देवाक हें कित्याक म्हाका तें कित्याक म्हाका मात कित्याक ना उडास जोरया आमकां हर एका पिडेन हर एका मरणान सयत हर एका कश्टान सयत देवाचें बरेपण आसा देखून आमी देवाक पुरपुरचें न्ही देवाक दुरसोवचें न्ही मोगाळ भाव भयणीनो आमी चिंतचें आमकां मात्र पिडा मस्त पटी म्हाका कित्याक पिडा हांवें कलें कोणा फाड केला हें आमची चिंता हांवें कोण निर्णय केला म्हज्या घरान मात कित्याक पिडा म्हज्या घरान मात कश्ट कित्याक आमी चिंता हें कित्याक चिंता म्हण सांगल्यार मोगाळ भाव आमी चिंता पिडा म्हळ्यार उणें पड एक शिरापूण चिंता देखून म्हाका कित्याक विचारता आमचे चिंता चेंज जायचे पिडा म्हणली शिराप न्ही पिडा शिडा कश्ट म्हणलें देवाचें बेस्ट हांव म्हण केदां लाखान घेता हांव तेन्ना आमी ते संतोशान सोंसता जर म्हाका ताणें संतोश दिवेत दूख कित्याक जाय नजो जर म्हाका ताणें भलायकी दिवेत तर पिडा शिडा कित्याक जाय नजो त्या देवाक रायट ना गी केन्ना आमी पिडा शिडा एक देवाचें देणें आनी देवाक लागीं येवं कारण चिंता तेन्ना आमी पिडा बरी करून वोवयता आनी ती शिराप पण चिंतिना जर पिडा शिराप तर जेजूक पिडा आनी जेजूक कश्ट येवंकूच न जालें मुरये कश्ट येवंकूच न जालें सांता भक्तांक मारतिरांक कश्ट येवंकूच न जालें कश्ट पिडा शिडा मोगाळ भाव भयणीनो आमकां देवान मोग करता म्हण आमकां दाखोवची एक रीत आनी खंडीत जावन आमी ताका लागीं जाता मोगाळ भाव भयणीनो थोड्यां चिंत्या क्रिस्तांवपण म्हळ्यार पुरा समस्यातान पिडा शिडातान बंदडेतान सुडकां ना पिडा शिडा म्हळ्यार क्रिस्तांवपण म्हळ्यार हांव क्रिस्तांव जाल्यार देखून पुरा म्हाका भलायकी मेळाची म्हणी क्रिस्तांव जावचें म्हण सांगल्यार तो दर मनीस कश्टांत भावार्थ पळोवचो कश्टांत देवाक पळोवचो भावार्थ भलायकेंत आनी संतोशांत न्ही कश्टांत आनी दुखींत देवा पळोवचो एक दर मनीस मोगाळ भाव आसा जाल्यार तो क्रिस्तांव जर देव गूण करता गी खंडी जावन गूण करता पवित्र पुस्तकांत आमकां आसा साबार दाखले जेजून देवान गूण केल्ले पोरण्या सोल्ल्यान ती नामानाच्या आनी इसाया प्रभूच्या पुस्तकांत जेरेम्या प्रभूच्या पुस्तकांत पळयता आमी आज उतरां हांव तुका गूण करतलो हांव तुका बरें करतलो हांव तुजे गायी बांदतलो देव गूण करता पूण सकाळांक गूण करता गी सकाळांक एकच बडी गूण करना सकाळांक एकच बडी आज गूण जालें जाल्यार परवां तुमी कोण येता नातल्या देवा वाड्याक देव सकाळांक एकच बडी गूण करना देखून ऑर्डर म्हणलें हांवें ताच्या वेळार सारक्या वेळार देव गूण करता आनी खंयचो करेक्ट कळीत आसा इज्रायलांत नामान सोडल्यार दुसरे कोण नातले कोटकार आसले मस्त जाल्यार नामानाक मात्र गूण केले एलिशा प्रवादी त्या स्त्रिये कडेन मात्र गेलो बकरी सार उरले कोणी नातले कोणी आल मस्त नाल जाल्यार थंय मात्र गेलो म्हळ्यार अर्थ देव गूण करता पूण सकाळांक गूण कर सकाळांक गूण करना कित्याक खातीर सकाळांक गूण करना थोड्यांक मात कित्याक गूण करता खंडी जावन एक आमचो भावार्थ तर बडी भावार्थ पळोवन देवान सोम्यान वीज जावन गूण केल्ल्या दुसरें मोगाळ बाबेन उडास धरूंक जाय पिडा शिडा गूण करचें तर अल्टिमेट न्ही पिडा शिडा गूण करचें अल्टिमेट न्ही आमच्या पिडेन ती केन्ना आमी एक्सेप्ट करता स्विकार करता तेन्ना खंडीत जावन मोगाळ भाव भयणीनो खरी आध्यात्मीक जिणी जीवन पिडेन ती थोडे संतोश पावच्या मोरनाच्या तणीर आसचे बेड्डार आसचे तरेबडी फाल्यां मोरोंक म्हणचे मनीस संतोशान देवा स्तुती करतात तसले मनीस पळयल्यात हांवें धैर्यान तर पिडा शिडा खंय गेली पिडा शिडाक अर्थ आसत केन्ना आमी पिडेन सोम्याक सोदता हांव तेळा तर मोगाळ भाव भयणीनो अखेर करच्या पयलें सोम्याचे ते पवित्र गायी आमकां हर एक लागी गूण करतात डॉक्टरान आमकां वकात दिवेत डॉक्टरान ऑपरेशन करीत पूण आमकां गूण करचें देवान ऑपरेशन सक्सेस करचें देवान डॉक्टरांनी खंडीत जावं
थोडे बटी इतलो एक्सपर्ट डॉक्टर आसल्यारय परिस्थिती बिगडोवन दुसऱ्यांक हालेंगी जाता. थोडे बटी अचानक अजाप रितीन आमकां गूण करचें पळोवंक आसा. देखून मोगळे भाऊ भयणीनो, आमचें सरेंडर पयलीं देवाक आमी करया. जर ताका खुशी आसा, जर म्हजो भावार ताका मांडटा, तर म्हाका गूण करून दी. नंतर ताणें म्हाका इल्लें सडत म्हाका सोसूंक दिलें जाल्यार इट्स ओके, सोम्या खातीर सोंसता. त्या कुर्सार म्हजे खातीर इतले कश्ट सोंसतना ताणें 4 दीस चड सोंसच्यांत म्हाका कांय बेजार ना. कित्याक ह्या कश्टांत म्हजे साल्वास हांव जोडटा, म्हज्या जिविताचें हांव कालें अर्थ जोडटा. म्हण केन्ना आमी पाती येता तेन्ना मोगळे भाव भयणीनो, आमच्या कुडीची भलायकी आपापिन्स आमच्या जिवांत येवंक सुरू जाता. कुडीची पिडा मात चिंची न्ही. कुडीची पिडा ल्हानशी पळोवंक गेल्यार, आत्म्याची पिडा व्हड्ड आसा, नैतीक पिडा व्हड्ड आसा. आमी कुडीचे आनी मोतीचे मात चिंतून गूण देवा कर म्हणटा हांव, गूण कर देवा. मस्त फुडें आमची आत्म्याची पिडा, देवा तान पयस आसलें, आमचें उणेंपण, स्वार्थ, ही पिडा आमी मस्त फुडल्या कागद धरना. आज आमी देवा कडेन सगळ्या पिडेच्या गूण करच्या खातीर मागे. म्हजी कुडीची पिडा मात्र न्ही, उरली सगळी पिडा, आनी ती सगळी सांगाता गूण जातना खंडीत जावन मोगळे भाव भयणीनो, देवाच्या बेसा आमी भोगूंक पावतलें. तसलें जिवीत आमकां सगळ्यांक जावं दी म्हण मागया. आमेन. उबे रावया. आमची मागणी त्या सोम्याक मुखार आमी आतां भेटोवया. दयाळा बापा, पवित्र सभा सलोनोरच्या पापा साहेबा सर मुखेली आनी धार्मिकांनी पथकाद्वारे गायल्ला ह्या संवसाराक बगसाणांचे आनी दयाळपणांचे गुर्त जावंक तुजी कृपा दी म्हणून मागता हांव. तुमची जाव बापा, आमचे मागणें आयक. बापा, आमचे मागणे आयक. पुनर्जीवन, क्रिस्ताचे शांती आनी मोगाच्या लक्षणां आमच्या देशाच्या आनी समाजाच्या अधिकारांक आनी अनिवासात थंय रुता जावन आमचो देश खऱ्या धर्मीक मौल्या मुखांतर प्रगती जावं म्हणून मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. अन्ना प्रायरींत वस्ते राष्ट्राच्या आनी मिसांव वावरकरच्या सर कापुजीन ह्या जाका पासत आमी मागता रेतीरेद्वारे तशेंच माध्यमांद्वारे देवाचे उतार परगटून संगातास कावन्सिलींग कर रात आनी दीस वावरच्या सर पाद्रींचेर तुजी दाराळ बेसांवां घाल. तांकां कुडीचे आनी आत्म्यांची भलायकी दिवन राख आनी सांबाळ म्हणून मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. मोगळा बापा, तुजे उतार आयकूंक आनी जिवितान बरेपण जोडोवंक ह्या वेदी भोंवती एकठांय जाल्या तुजे भुरग्यांची दया कर. विविध पिडेन, खंती दुखेन, मानसीक तशेंच आत्मीक रितीन गायल्ल्या खातीर प्रायर कश्टेतेलांक तुज्या पांयांताळी समर्पित हांव. ह्या तुज्या भुरग्यांची दया कर आनी सर बऱ्यापणान बर म्हणून मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. TV, माध्यमां, इतर संगतीक लागून कुटुंबां एकवट भोंगून गेला. ताचे सगळे कुटुंबांचे मागणें उणें जाला. बापा, आमच्या कुटुंबांनी एकवट दी. कुटुंबां शांती समाधानाचे आदार कर. नाजरेताच्या कुटुंबां सारकी आमची कुटुंबां कर. ह्या येवकरिस्ताच्या मेजा भोंवती आजार जाल्ल्या भावा भयणींची दया कर म्हूण तुज्या लागीं परतून मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. आमचेर ते सावन सोम्या मुखार दवरया. आमचे कुडीचे समर्पण सोम्या करता आसतना आमचे संबंधांचे, आमच्या आत्मीक जिविताचे, नैतीक जिविताचे समर्पण करया. रागाची BP, मोसराचे शुगर, संबंधांत आमकां बिल्डशेव करचें वा आमचे संबंध पाड करचे ते कोलेस्ट्रॉल, आमच्या संबंधांत, आमच्या आत्मीक जिवितांत जे आमकां सोम्यातान पयस व्हरचे हर एक संगतीताच्या हाती समर्पण दिवया. सरस्पर देवा, ही आमची मागणी तुज्या मुखार दवरल्यांत. आमकां बरें केल्ल्यांक तूं बेसांव दी, आमकां वायट केल्ल्यांक बेसांव दी. आमचें नांव पाड केल्ल्यांक, आमकां दुखयल्ल्यांक, आमकां कस दितेल्यांक सगळ्यांक तुजे बेसांव आनी बरतांची मोतूज वाडाय. आमी तुजे कडेन मागता. जर तुजे कडेन मागना आनी कोणा कडेन आमी मागचें? जर तूं आमकां दिना आनी कोणें आमकां दिवचें? आमी व्हड्या पातयेन मागलें, बरवशान आशिल्लें, व्हड्या बावार्थान आमी अत्रेगान तुजे मुखार दवरलें. तुज्या व्हड्या मोगान तूं आमकां दी. वेळा काळा सरी जावन दी. हें मागणें करता हांव तुज्या पुता जेजूचे नवी. आमेन. उंड्या वायना संगी अर्पितांव बापा, काळजा आमची आजोपून दितांव तुका. तनबेजार, आयदूख, मोग, संतोष आनी सूख
बदल तुझ्या मासारतान कणबेसाराय दूख मोग संतोष आणि सुख बदल तुझ्या मासारतान गोवा सोबोंडो मनशा वावरान केल्लो स्वीकार कर म्हण तो परता बदल म्हण तुझ्या पवित्र कुडीन सोम्या पवित्र आमकां ह्या वेळार उण्या वायना सर्गी अर्पीत हांव बापा काळजा आमची आजू पूण दित हांव तुका कणबेसाराय दूख मोग संतोष आणि सुख बदल तुझ्या मासारतान कणबेसाराय दूख मोग संतोष आणि सुख बदल तुझ्या मासारतान म्हाका सोरो ताकवालीन दिल्लो स्वीकार कर म्हण तो परता बदल म्हण तुझ्या पवित्र रक्तान सोम्या पवित्र आमकां ह्या वेळार म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान त्या सर पदवेदार देवा बापाक मांडटा तसलें जावं म्हणून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेख्या पवित्र सभेच्या आगावाक सरेस्पोर्त मानून घेव. प्रितेच्या बापा पास्काचो गोड संभ्रम उणी दानां हाडून आमी तुका ओपून दिता. तूं ती बदलून सगळ्या वर्णां वर्तें देणे तुजें जिवीत आमकां दितलोय म्हूण आमी जिव्या बावार्थान सत म्हणटा. हें पवित्र देणे गेणे संपूर्णान सफळ कर आनी संवसाराच्या वंदवण्याक पाठ करून सर्गीच्या त्रेगणी आमचे काळजा आसून दीत. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुव्या. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सर्व काळी आमी तुका वाकणूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुज्या महिमेची कीर्ती आनी वाखणणी वर्त्या दबाज्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली. तोच तो दुलोब निरापराधी मेंढरो संवसाराचें पाप काडटा तो. आपूण मरण ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपूण पुनर्जीवन जावन नवें जिवीत ताणें आमकां दिलें. देखून संतोशाच्या पास्काच्या नादार उल्हासा सगळो संसार आनी सर्गींचे सरदळबार निरंतरी गायता तुजे मुखार. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पोर तूं. सर्गाणी संसार भरला तुझ्या वैभवान. पूण सर्गी तुका जय. पूण सर्गी तुका जय. सर्वेस्पोराचे नांवी येता ताका जय. पूण सर्गी तुका जय. पूण सर्गी तुका जय. बापा करोस तुम पवित्र तुंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रत्व्या धाडून देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावन ती आमकां आमच्या सोम्यान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कशेन कश्ट मरण सुसंगेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी ताणें म्हळें
हो तुम्ही सोमेस्त घेयात आणि कायात ही म्हजी कूड तुमचे पासून समर्पूंची. तेच परी जवान जाता आसतना काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्याशी सांग दिली आनी ताणें म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची खास. नव्या आनी सासणीक कराराचे हे रगत पातकांचे बोगसाणें मेळच्या तुमचे पासोत आनी सोमेस्त मनशां पासोत तें वारावतले, हे म्हज्या उगडासा करा. बावडता सुगुड परगटुव्या सोम्याचे सू तुझे मरण आम्ही समरता, तुझे पुनर्जीवन पण आम्ही परगटता, तुझ्या येण्या सोम्या जेसू आम्ही अत्रेता. बापा जेजूच्या मरणा स्वंताच्या पुनर्जीवनपणाचो आमी आज भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सोडवणीची काल्स आमी तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करून तुवें आमकां फावो केलाय, देखून आमी तुका आज दिन वाचता आनी जेजूची कूड रगत सेवतले आमी सोमेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हणून आमी आज नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा अख्या पृथ्वीचेर विस्तारले पवित्र सभेचो वगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगेन बापा, पिटर पॉल आमचे गवळे बापा आनी सगळ्या जॅकी वर्गां बराबर तिका प्रितीम मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखमळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. हांक वारमरे देवाचे मेळ सांगता, बागेवन तुज्या तिच्या पती सांगता, बागेवन आशिशीच्यो सान फ्रांसीस आनी सान क्लारा, धर्मदुतां आनी सर काळें तुका मान वयल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर शासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फोव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपोदवेदार बापा, सरवंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. मोगाळ भाव भयणीनो, आमचे सगळे कश्ट पिडा शिडा सोमयाच्या ते समर्पण ताणें शिकयले सर्गींचे मागणे भक्तीपणान मागे. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, जशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास वाज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता, तशें आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताळणे पडोवंक दिनाका, पुरवायटांतले आमकां निबार. सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निबार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय तूं आमकां लाभय. सर्गींचे बागांनी आमच्या सोडवंदर जेजू क्रिस्ताचे येणे पुर्वशान तेले आमकां तुज्या उदार काकुळटेन सर पातकांतली सुटय आनी सर आखंतांतली वाटय.
कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी शासनाच्या शासनात. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूता म्हणय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. सोम्या आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या व्हडा बावर्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे आमकां शांती दिवन एकवटान सांबाळ. तुजी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. ऐका 2 नमण्याच्यो शांती आहात. रावा एक मोगाची शांती आनी एक वाघाची शांती. मोगाची शांती म्हळ्यार स्माईल दिवचे, पिडा शेडा कश्ट काल आल्यारी तोंडार हांसो दिवन बरें जावन दी म्हणून तोंडा तोंड मास्क काडून तोंडा तोंड पडून शांती दिवची ती. वाघाची शांती म्हळ्यार स्माईल ना कांय ना, म्हजी पिडा ओडली हांव तोडलो म्हूण सांगून स्माईल दिनासतना एकामेका बरें जावन दी तोंड पळयनासतना अठराशी नमस्कार करचे. खंयचे जाय मोगाची की वाघाची शांती? मोगाची. आज मात्र की हर एका मिसा वेळार स्माईल दिवन की गोंग्या बरी स्माईल दिवन बरें कर ना जेजूच्या नांवान. ओके देवाचे शेळे संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर. देवाची शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी. पळयात म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो, हांगा आसा देवाची शेळी. संवसाराचें पाप काडटा ती जेजू क्रिस्त हो. ह्या शेळयेच्या जेवणाका पयलीं आमी सर्वां सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण ज्योत्रांनीच म्हाका भलायकी मेळटली. कोणासाय म्हज्या काळजांत धाराय भितर येवंक आशेताय. मोगान तुज्या म्हजें काळीज भरून सोम्या तुला येताय. हे जेजू म्हजे दये शांती तुजी हाडून ये जेजू म्हजे दये कृपा देणी घेवन ये जेजू म्हजे दये शांती तुजी हाडून ये जेजू म्हजे दये कृपा देणी घेवन फावो ना म्हाका तरी सोम्या येताय काळजान म्हज्या रावताय. कापड तुजी म्हजे भरपूर वतून म्हाका तूं सांबाळटाय. हे जेजू म्हजे दये शांती तुजी हाडून ये जेजू म्हजे दये कृपा देणी घेवन ये जेजू म्हजे दये शांती तुजी हाडून ये जेजू म्हजे
मोजे तये कृपा देणी घेऊन ये कडसाण मोच्या सोम्या सलय रासवट स्वस्तिक जीविताचे जीवन मोचे सगळे सुपळ करून लाभय सुख सर्गीचे ये जेसू मोचे तये शांती तुझी हाडून ये जेसू मोचे तये कृपा देणी घेऊन गायिल्लो सुमी ताच्या मासा रक्ता मारिफात आमच्या कुडीची मोतीची आत्म्याची भलायकी दिवन दी. आमच्या पिडेशिडेंत आमच्या अस्कत गायंत देवाची सकत दिसता. कितले आमी अस्कत आनी पिडेस्तांनी उणे तितलें चड देवाची सकत. कितलें चड आमच्या जिवितांत सुकती तितलें चड देवाच्या मोगाची बेसांवाची भरती आमकां भरून दिता. त्या देवाक सोम्याक अर्गां दिता आसतना सोम्या तुज्या मोगाची भरती म्हज्या जिवितांत दी. तेन्ना कसली पिडा आयल्यार येवना म्हज्या जिवितांत हांव ती सोसूंक आनी तुजो प्रभाव तुजें बेसांव वा तुजी सकत पळोवचीच म्हज्या जिवितांतली भलायकी जावन वर्तवतली. अर्गां तुका सोम्या जेजू अर्गां तुका तुका सोम्या जेजू तुका सोम्याची आराधन तुका सोम्या जेजू राव तूं आमच्या मदें सोम्या जेजू राव तूं आमच्या मध्ये सोम्याची उबे रावया. प्रार्थुया. भोव मोगाळ बापा तुज्या भुरग्यांचेर तुजे दयाळ दिश्ट घाल. पास्काच्या संभ्रमान तुज्या सासणीक मोगाच्या गुटा वरवीं तुवें आमकां भलायकेंत आनी नव्या जिवान भरताय. तर पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूच्या कुडी रक्तान आमकां दिसान दीस पोसून अविनाशी पुनर्जीवनपणान कुडी आत्म्या सहित जेजू बराबर आमकां महिमेवंत कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर्व पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्रोत्म तुमचेर आशीर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या शांती तुमकां धाडटा. हालेलुया हालेलुया. देवाचे व्हड उपकार. हालेलुया हालेलुया. सगळे आमी बसया मोगाचे ना. वापरबायसो आणि संतोषाचो दीस आयचो त्या देखून देवाक अर्घ दिव्या. होगलाप जावं जेजू क्रिस्ता आतां आनी सदां सर्वदा. देवान अपुरबायतारान हो दीस आमकां आसा केला. तडबडी नंतरचे विदोळ येवची आसा. पण आज आमी देवा लागीं जायते मागिल्लें. देवा आमकां बऱ्या तरान हो दीस आमचे मालगाडी येवन आसा आमचे पिडेस्त येवन आसात. त्या खातीर हो दिसाक आमकां कसलीय आडकळ येनातले बरी सांबाळ देवा म्हण जायत्या जाणां आमी मागिल्लें जावन आसा. देवान कसली आडकळ नासतना वर्त्या तरान हो दीस नाम्यारूंक आमकां आदार दिल्लो जावन आसा. अर्गां दिव्या देवाक ताच्या वर्त्या नांवाक ताणें सगळें बरेंपण आमकां आपणायल्याक देवाचें नांव आमी वाखणया. म्हगे भाव भयणीनो आज आमी इतल्या वर्त्या मापान व्हडा मापान हांगा आयल्या. खंडीत जावन आमी चिंतिल्लें येवंक जाता गी कितें जाता काय म्हण आमी अशें चिंतून आसल्या. अशें आसता देवान जायत्या जाणांक तुमकां बरी भलायके खातीर हांगा हाडिल्लें जावन आसा.
तुम्ही सगळी हांगा आयल्यात तुमकां व्हरता स्वागत आमी मागता लागशिल्लीं पयसिल्लीं जायते पयसिल्लीं सयत आयल्यात आज तीर्थाळी जावन सयत आमच्या सांगात आसात आनी पयसलीं आज हांगा रेतेरीक आयिल्लीं जावन आमच्या पयसल्या कुंदापूर जावन आयिल्लीं जावन आसात आनी हांकां आमी वर्त्या तरान हांगा आपयल्लें ना जेजून तांकां आपयल्लें जावन आसा त्या खातीर तीं हांगा आयल्यात ही नव्यान कोण आयल्यान तांकां थोडे ताळयो दिया बळे आमी मुखेचे पावन आनी भयणीन आयचो दीस व्हरतो आमकां करूंक आमच्या सांगात आसले मानादीक बाप रुपेश माडता जायते वडे तुमी तांकां आयकलां तुमी युट्यूबान ती तांकां पळयलां पण आज त्या व्हरत्या जिन्सार जायते बरेपणांत आमचे खातीर मागोवंक आराधन आनी तशेंच त्या मिसाच्या बलिदानांत व्हरत्या तरान भोव अस्कुरा रितीर पिडा कशी ती आमी वर्त्या तरान बऱ्या मोवाळेन मोगान घेवयेत ह्या कठिणायेची कण घेवयेत पूण देवाची पदवी आनी महिमा परगट जावच्या खातीर ही पिडा आमच्या थंय दिल्या पिडा आसल्या देखून जेजू आमकां गूण करूंक शकता असलें बरेंपण आनी असलो उतीम प्रसंग ताणें आमकां दिल्लो जावन आसा सो तुमच्या सर्वांच्या नांवी बाप रुपेशाक हांव देव बरें करूं म्हणटा पवित्रत्या देवोने मुझे तै तो रावोगे उस्वार तुझो पाकोगे मुझे तै तो जिएगे पवित्रत्या देवोने मुझे तै तो रावोगे उस्वार तुझो पाकोगे मुझे तै तो जिएगे संसार पातकात पोटाना अज्ञान जिएंक शिकय देवसार पातकात नाटताना सदा सोदूंक शिकय पवित्रत्या देवोने मुझे तै तो रावोगे उस्वार तुझो पाकोगे मुझे